यू नो मुगे भावार्थ सांगता तूं बेगिनल्या बेगीन बरो जातलो आनी तूं मुजे भाशेन फीट एंड फायन जातलो आनी हांव तुका मेळोंकूय येतलो आनी तुका सांगिल्ले ते भाशेन तुका उलयतलो बरो यू नो बरें उलया दोगांय बरे भाशेन आनी तुकाय हांव कितें मुगे एक दोन बरीं उतरां सांगतलो. गुड इवनिंग गायज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. किशाय तुमी सगळीं समजता सगळीं बरीं आहाय म्हणून तेच भाशेन हांव अलिशा आनी आमगे टायगरूय बरो आहा. गायज टायगरा आपयता, टायगरान मारलो दांव. ओके, येयले जाल्यार तुमकां हांव दाखयतलो. कित्याक जेन्ना हांव टायगरा दाखयना न्हू तुमी जायत जावन बेजार जाताय टायगरा कित्याक दाखयलें ना म्हूण. गायज आयचो हितू ब्लॉगान म्हाका न्हू टायगराकूय हाडपा उमेद ना अशी, बट येयलां तरी आसतना तुमचे बरे ब्लॉग करपाक, तुमकां एक बरी इंपॉर्टंट मेसेज दिवपाक आनी कितें जालां आनी कितें गायज तुमकां सांगपाक. ओके, आनी एकदां सांगता की हो ब्लॉग गायज तुमी एंड पर्यंत चोय आयकाय कितें जालां आनी कितें. ओके, बारीकशी एक घडणी घडलो आहा, आय मीन इन्सिडंट जालो आहा. ओके, धाकटुल्या भुरग्याक आय मीन यंगस्टर तो 16 वर्सांचो भुरगो जे म्हाका घडलोलें सेम तेका ते भाशेन घडलो आहा. आलिशा तुमकां सांगतलें कितें जालां आनी कितें कितें आलिशा आनी तेगे मामी उलयताली आनी ती जाय आहलोलें उलोवपाक मुकोडे आनी आलिशा कडेन. ओके, तें मुगे ब्लॉग चोयलो मुसता जेन्ना म्हाका एक्सिडंट जाल्लें कितें जालोलें आनी कितें गायज तें सगळें म्हूण ती उलयताली डिस्कस करपाक. बट गायज यू नो जेन्ना म्हाका एक्सिडंट जाल्लो म्हाका कांय खबर आसना. यू नो म्हाका कितें खबर आहलो ती सांगलोली कित्याक आफ्टर द एक्सिडंट हांव कामां वयतालो मुजाण आहलो आनी सोमतो हॉस्पिटलां उठलो हांव. सो आफ्टर दॅट आय कुडंट रिमेंबर एनीथींग. सो आलिशा वॉज द पर्सन, आलिशा सगळी खबर आहलोली हांव म्हाका कितें जालोलें, हांव कितको रिएक्ट करतालो, कितें करतालो तें सगळें आलिशा खबर आहलोली. सो तेका लागून आलिशा सांगलें तूं उलय तेगे मामी कडेन. ओके, आनी त्या चेड्या नांव जावन मॅगलव. ओके, सो तेगे मामीन फोन केलोलो की हे भाशेन जालो आहा आनी तें सगळें ते उलयलें. ती हांवें आलिशा सांगलें तूंच उलय म्हूण ते कडेन कित्याक शी कॅन एक्सप्लेन बेटर दॅन मी, कित्याक म्हाका कांय खबर आसना न्हू जेन्ना म्हाका एक्सिडंट जालो तेन्ना. सो आलिशा तुमकां सांगतलें. गुड इवनिंग गायज, कशें आहाय तुमी सगळीं? सजमत आहाय म्हूण बरी. आनी मसीन सांगले ते भाशेन आफ्टरनून न्हू कॉल येवना, मेसेज येयलोली एक्चुली कमेंटाचेर येयलोली. ओके, सो जो आमी आमगे एक्सिडंट ब्लॉग घायलोलो न्हू तेजे आमकां कमेंट येयलोलो की यू नो माय सन मेट विथ एन एक्सिडंट आनी म्हाका तुमकां उलोवपा जाय आहलोलें म्हूण. ओके, सो हांवें ते नंबर धाडलो इन्स्टंटली, कांय आनी विचारूं ना कितें जालें बा म्हूण. ते नंबर धाडलो आनी तेन म्हाका मेसेज केली आफ्टरनून. ओके, आनी ती म्हाका उलोयली, कॉल केली ती हांवें आनी ती म्हाका उलोयली. बट गायज एट दॅट टायम न्हू मुगेली मातशें ब्रेन हेंच जाली कितें म्हणटाय लायक यू नो पत्ते वुंड्स ओपन जाताय तेशें कोन्न जालें. बट इट्स ओके, कोणा मुगेलो हेल्प जाय आहलोलें कित्याक तेंकां मातशें यू नो एक उलोवन मुकोडे मातशें आपणागेलें स्ट्रेस लेस करपा जाय आहलोलें. एंड आय वॉज मोर देन हॅपी फॉर इट. म्हाका एशें कोन्न हें ना की यू नो दुसऱ्या लागून ना हांव उलोवपा ना तसो करूं ना हांवें, कित्याक जालो म्हाका स्टार्टिंगा जी लायक यू नो रिफ्रेश जाता न्हू पत्ते सगळें वुंड्स ओपन जाताय की जालो तें बा, तेका लागून म्हाका उलोवपा नाका आहलोलें. बट जेन्ना तेणें म्हाका सांगलें आपणें 16 वर्सां भुरगो म्हूण आनी तेका एक्सिडंट जालो म्हणपा लागली. यू नो लायक स्टार्टिंगाकूच सांगलें तेणें म्हाका की अशें जालें. तो हूंय जिमा वयतालो इवनींग. ओके, आनी गायज थिंगा न्हू हिंगा जिमा वयता तेन्ना इवनींग मातशें फ्री आसता जिम. ओके, तेजो लोक आसना चड. सो तो हूंय जिमा वयतालो कॉलेज डेली आपणे कॉलेजीसून इवनींग हूंय तो मागीर येतालो घरान, इवनींग जिमा वयतालो. सो तेगे मामी हूंय ते दिसा यू नो म्हाका जालो तशें सेम ते जालें. ते हूंय आपणा वियर्ड फिलींग येवपा लागलें म्हणपा लागली ती. ते दिसा 2 दीस जाता म्हणपा लागलें आपणा तेशें कोन्न. आनी आपूण हूंय मातशें लेट जालें म्हूण ताका कॉल करीत रावलें हूंय फोन काडना म्हूण. जायते कॉल केले हूंय, घोवा सांगलें हूंय, घोव म्हणपा लागलें आगो हालसान हॉलिडे तेंकां कॉलेजी, सो तूं कित्याक हें जाता मातशें एक्स्ट्रा रावलो आसतलो जिमा तो म्हूण. सो ते म्हणलें ना आपणा कितें जाता लायक. मागीर आपूण हूंय कॉल करीत रावलीं. कॉल केलें गायज, एम्ब्युलंस आसता न्हू तेणी फोन काडलो. ओके, ते गेलो कॉल कित्याक माम म्हूण येता न्हू तेगे फोनाचेरू, तेणी फोन काडलो हूंय आनी सांगपा लागलें हूंय की ही इज नॉट वेल, यू नो प्लीज कम म्हूण. मागीर तेणी तेका एड्रेस बा दिली नुसता. तेको पयलीं जायना जालें हूंय, रडपा लागली हूंय ती. आपूण जायती रडली हूंय आनी आपूण मातशें गिव मी सम टायम म्हूण. कित्याक तें इन्फॉर्मेशन भितर घेवपा जाय न्हू सगलें. आपूण हूंय मातशें हें जाली लायक यू नो राव म्हणलें हूंय तेंकां आपणाको जायना म्हूण. आनी घोवाकूय तोय बरो स्ट्रेस जालो हूंय. मागीर आपूण मातशें काम डावन जालें हूंय आनी तेका विचारलें हूंय कितें जालें
लायक आपण सेम क्वेश्चन विचारलो हूंय तुवें विचारलो तो इज ही ब्रिदींग काय म्हूण यू नो आनी जेन्ना तें उतर म्हणलें गायज फॉरें म्हाका कितें जाता म्हूण कळना जालें लायक दॅट वॉज द सेम क्वेश्चन हांवें मस्ती विचारलेलो इज ही ब्रिदींग म्हाका तें कळोंक जाय आसलेलें इज ही ब्रिदींग काय म्हूण आनी ते सेम तें आपण म्हणलें हूंय इज ही ब्रिदींग इज ही ओके इज ही ब्रिदींग म्हूण विचारलें हूंय सो तेका हूंय ती गायज ऑक्सफर्ड यू नो हॉस्पिटला वयलो हूंय तेणी वीच इज इंग स्लावस ऑन एकोर ओके थिंग वयलो हूंय थिंग शिफ्ट केलो हूंय सो फॉर नाव इट्स बीन लायक 7 days 8 days की जाली हूंय तेका आतां सो ही इज ओके बट गायज तेका हूंय न्हू राती हूंय जेम पडना भीत हूंय रडपा लागता हूंय घाम येता हूंय आख्खो सो ती मातशी हें जाली आनी हूंय तेका उगडास उरना ओके लायक इल्लेशें आख्ख्या न्हू उठता पूण चड न्हू लायक सडनली हें जाता हूंय यू नो चेंज जाता मायंड लायक उगडास उरना मातशें सो एवरीथींग वॉज मस्तिगे रिलेटेड लायक कळ्ळें तुका ती म्हाका सांगपा लागली तूं आमी तुगे व्लॉग चोयता हाय म्हूण सगलो गोत चेड्याकूय दाखयताय म्हूण ओके व्लॉग चोय म्हूण ही इज ओके नाव ही इज लायक डुईंग व्लॉग्स ही इज डुईंग एवरीथींग डोंट वरी बा म्हूण आमी तेका दाखयताय खंय आनी तो चोयता हूंय एशें कोन्न यू नो ही वॉज तो चोयता हूंय तुगे व्लॉग रे सगलो गोत सो ती म्हणटा एटलीस्ट मस्तिगे दाखोवन जर तर तेका होप मेळटा न्हू दॅट आय बी ओके वा म्हूण सो आपण म्हणटा तेका दाखयता आनी गायज जेन्ना ती सांगताली न्हू फॉरें लायक म्हाका कितें जातालें म्हूण कळना आय वॉज लायक फॉरें सगलें ती सांगतलें सेम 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 आनी द वर्स्ट थिंग इज यू नो वॉट तेका एक्सिडंट जालो 16 जुलाय ओके 16 जुलाय एक्सिडंट जालो तेका आनी मस्ती जालोलो 6 सप्टेंबर ते लेगून तें हें केलां कळ्ळें तुका डेट बारे म्हळ्यार चोय म्हूण सिमिलर म्हूण ते सगळे सिट्युएशन सिमिलर म्हूण सो तें म्हाका कॉल केलें ती म्हणपा लागली चोय सांगलें सगलें आनी इम्पॉर्टंट म्हणपा लागली हांवें म्हळ्यार कितें हेल्प जाय ती म्हणपा लागली ना हेल्प सद्या नाका कांय वी आर ओके वी आर मॅनेजींग ती आनी 2 जाण भुरगे आहाय तेंकां ल्हान यू नो इट्स नॉट इजी गायज ए कंट्री स्पेशली जेन्ना तूं कामां वयता आनी यू नो घोवूय कामां आसता आनी कोण फॅमिली आसना थोड्यांगेली दॅट्स वाय ऑलवेज आस्क कोणूय जावं लायक यू नो केन्ना आमकां कोणूय कितें सांगता तेंकां हांव सदां विचारता तुमकां कितें हेल्प जाय सांग यू नो एक रांदून लेगून तें व्हडलें हेल्प वॉट यू से सो गो टू सी तेणी हूंय थिंगा रूम घेयला यू नो थिंगा ऑक्सफर्ड कित्याक डेली वचून कोण येतलो न्हू 2 जाण चेडे आहाय तेंकां ल्हान आनी घोव आहा सो तेणी हूंय थिंगा रूम हायर केला टील तो बरो जावपा यू नो बरो जावपा जाय न्हू सो तेका धाडनाय ते आजून कित्याक ही इज नॉट स्टेबल आजून येना तो तेका मारूय लागलो आहा सो यू नो तेका ते धाडनाय आनी ते मॉनिटर करीत रावता तेका टील ही इज ओके कित्याक मातशी 2 weeks दवरलो 3 weeks नो 3 weeks दवरलो तुका सो इट्स बीन लायक 8-9 days की जालें तेका 8 to 9 days जालें तेका सो तेका टायम लागतलो सो ऑल दॅट शी इज आस्कींग आमकां हांवें म्हळ्यार कितें जाय तुका कितें हेल्प जाय ना आपणा म्हणपा लागलें तुमकां उलोवपा जाय आसलोलें ही खबर आनी यू नो लायक तूं रिलेट कोत्ता म्हूण आनी कोडों जाय आसलोलें तूं कितें कोन्न कोप कोत्तालें आनी आय रियली एप्रिशिएट यू म्हणपा लागलें कित्याक तूं कितें गेला न्हू थ्रू आयज आपण वयता आनी आपणा आयज तें कळ्ळें म्हूण यू नो तूं कितें गेला आसता तें तुका जेन्ना तेणें सांगलें लायक यू नो दॅट यू डिडंट नो आनी स्पेशली बिकॉज ऑफ लायक मस्ती कित्याक गायज म्हाका कितें जी कोण आमगे न्यू आहा आनी कोण चोयल ना तेंकां धाकटीशी मॅसेज लायक यू नो सांगता हिंगा लायक यू नो सांगता मस्ती गेलें मस्ती एक्सिडंट जालोलो 2 years ago आनी तेका कांय खबर आसना ओके सिमिलर टू दीस बॉय आमगेलो मेगलो तेकाय बाडे कांय खबर आसना तेका कितें जालें तें आनी मातशी आजून खबर ना तेका लागून तेका रातीची सारकी जॅम पडना तेका लायक तेगे फाटल्यान तकली वकली उसोडटा यू नो मान हें जाता ते गेली जायत पाटी एन्ड आय थिंक ही जायत पाटी चिंता येता आपणा कितें जालोलें म्हूण इट्स बीन 2 years नाव ते खबरे आनी यू नो लायक कितें सांगू तुका म्हाका कांय खबर आसना सकाळीं 11 गेलोलो 3 o'clock कॉल येयलो म्हाका की मसी मेट विथ एन एक्सिडंट बट वी डोंट नो वॉट्स रॉंग विथ हिम ओ लायक हूंय कितें जालां हुंचे कडेन जालां एक्सिडंट कांय खबर ना तेगे मॅनेजरान फोन करून सांगलो म्हाका बट यू नो दॅट इज द थिंग लायक जेन्ना तुका खबर आसना कितें जाता आसतलें एक मनशा जेन्ना तुका खबर ना लायक यू नो तें
जेन्ना कोणाक घडटा आनी कोणाक घडनासूं येसोलें केन्ना घडनासूं येसोलें खरें म्हाका हांव लायक उलोवपा लेगून हें जातालें बट आय वॉज लायक नो आय हॅव टू टेक द करेज एंड टॉक अबावट इट अगेन कित्याक कोणाक हेल्प जाय आनी ते हेल्प म्हणटा थिंग प्रेयर जाय गायज ओके लॉट्स ऑफ प्रेयर्स फॉर द बॉय मॅगलर फेर्नांडीस तेगे नांव आनी गायज सगळीं What's her mom name? जोशना तेगे मामीगे नांव ओके सो गायज एकू मागता एक धाकटें अशें रोजार तुमगेलें तेका पावतलें कळ्ळें सो प्लीज सगळीं मेळून एक आमी तेका प्रेयर करया आनी तेजे पासत मागया की तो बरो जाल्यार पुरो म्हूण ओके आमगे ग्रॅनी बा सांगलां तेगे ग्रुपा बा प्रे करपा लाय म्हूण आनी दॅट्स ऑल दे वॉन्ट इट्स नॉट इजी गायज नो दीस जाल थिंक 8-9 दीस की ती घरांतू भायर हाय चेड्या लागून भुरग्यांक घेवन आपणागे धाकटे धाकटे दोग जाण भुरगीं हाय तेका आनी तेक घेवन इट्स नॉट इजी सो तुमगे प्रेयरूच जाय तेका आनी कांय मागना तें आपणा म्हणटा फकत प्रेयर जाय आनी तेका लागून आमी सांगपा पावले ओके ऑन रिक्वेस्ट ऑफ हर्स लायक तेणें रिक्वेस्ट केला आमकां की प्लीज आमी तुमगे सबस्क्रायबरां सांगाय आमी प्रे करूं म्हूण तें जाय आनी तेका तें अंडरस्टँड जालें की सगल्यांगे मेन जी प्रेयर कोत्ताय न्हू ती पावताय म्हूण वॉट यू से लाभ ऑफकोर्स गायज हांव सदां म्हणटा आमगेल्या ब्लॉगान सदां सांगता जेन्ना आमी सगळीं एकठांय जायन जेन्ना आमी देवा कडेन मागताय तेन्ना न्हू देवा तें पावता लायक आमी मागताय हांव म्हणना आम जे एकटो मागता ते पावना म्हूण जेन्ना आमी सगळीं एकठांय जाताय आनी सगळीं बराबर आमी जेन्ना रोजार कोत्ताय एक मनशा पासत मागताय एग्जाम्पल नांव आतां आमगे मेगलन मॅगलव सो मॅगलवा न्हू आयज जाय कांय नाका तेका ओके तेका जाय हाली आमगेली प्रेयर्स ओके आनी ही प्रेयर्स गायज आमकोच छान आनी तुमकोच छान गायज आमी सगळीं एकठांय जावन जेन्ना आमी तेजे पासत आमी प्रेयर करतलीं मुज स्थिती हाली मुज हालत हाली ते भाशेन आयज तेज आहा ओके सो मुज भाशेन आयज हांव कितको बरो आहा उबो तुमचे बरेर तेच भाशेन म्हाका तो भुरगो मेगलन तोय म्हाका तुमचे बरेर उबो रावलो जाय आनी गायज म्हाका केदो न्हू म्हगे फ्रेंडानूय फोन केलोलो तो फोनार फोन मारता म्हगेलो फ्रेंड तेजें नांव क्लेमन ओके आमी बारबो काम करताले आनी हय मेगलबागे मामी आनी तेगे भयण बारबो काम कोत्ताय मुस्ता सो तेणें सांगलो मुस्ता मातशें मसी सांग उलय आतां हांव केदो चोडोगो जावपा ना ओद्दोर जातालें हांव बेस्तो आड पडलोलो सो म्हाका फोन येयलो हांवें म्हणलें क्लेमन कितें जालें क्लेमन म्हणलोलो हे भाशेन आहा एक भुरगे एक्सिडंट जालो आनी तें हांवें जापको मागीर म्हणलें आरे उमके कडेन काय मू आनी उमको भुरगो काय मू तो म्हणलो लागलो वय हांवें म्हणलें ऑलरेडी आमी तेका उलयलो हांवें ते बायलेको उलयलो तेगे मामीको उलयलो हांव उलयलो ना गायज कित्याक तुमी सांगिल्ले ते भाशेन म्हाका एक्सिडंट जालो म्हाका खबर ना न्हू हांव हाली पडलो जाण हांव पडलो एक्सिडंट जालो म्हूण मागीर म्हाका कांय खबर आसना नासलें सगळे दूख त्रास म्हणटा ते आलिशा खबर आसली तें कितको कोपाप करतालें तेका कितें जातालें सो तेका खबर आसलोली आनी आयज गायज हांव तुमकां हांव येस मू एक मसी येस म्हूण तुमी चिंताय आनी ते 16 वर्सां भुरग्या मेगलप तेजे पासत प्लीज मागाय ओके तुमगे प्रेयरान दवराय तेका जायतीं तेका मागणी जाय आसतलीं आतां आनी कांयच ना गायज आमचे कडेन जाय तें आसता बट एक धाकटुलें प्रेयर आमगेलें एक कोत ते मनशा पावता आनी म्हाका जाय तो बेग्यानलो बेग्यान बरो जायन मुज भाशेन सारको फिट जायन आनी आमी तेका न्हू मागीर न्हू एन सांगूडी हांव नको केन्ना तो वी विल सी म्हाका जेन्ना टायम मेळटा तो टायम काडटलो आनी तेका मेळो वयतलो जस्ट टू शो एन एग्जाम्पल आय वॉज द पर्सन हू मेट विथ एन एक्सिडंट सेम लायक हिम तेकाय तकली मार लागलोलो म्हाकाय तकली मार लागलोलो सो हांव तेका एग्जाम्पल दाखोवपा येस म्हूण मसी आयज चोय फीट आहा तुमगे मागण्यांनी सगळ्या लोकांगे मागण्यांनी प्रेयर्सांनी सो तेकाय तुमी तुमगे मागण्यान दवरया प्रेयर्सान घाले आनी मुज भाशेन तेका फीट करया उबो करया आनी हांव वयतलो आमी टायम काडटली चोयतलो म्हाका केन्ना टायम मेळटो आनी वॉट्स नेम अगेन सॉरी गायज म्हाका नांवां उडकास नाय तुमी जाणाय जोशना हय जोशना बिनाक तूं हांव येतलो आनी तुगे चेड्याको उलयतलो आनी तेका जाप करतलो ओके आय विल कम सून आय एम नॉट प्रॉमिसींग दॅट हांव हाल येतलो पर येतलो म्हूण बट आय विल कम एंड आय विल विजीट हिम आनी हांव तेका कडेन उलयतलो आनी तेका सांगतलो मुको कितें सांगपा आहा कितें एग्जाम्पल आहा तो तेका हांव दितलो बरे भशेन उलयतलो ते कडेन आनी तेका मातशें करेज दितलो वॉट ही नीड गायज नाव आयज कितें जाय तेका हाली करेज जाय आनी आमगेली प्रेयर जाय दॅट्स ऑल 2 थिंग्स वी कॅन गिव गायज आनी हय सद्दां भिलोलोय आहा गायज तो ओके तेका लागून तेका रातीको नायट मेज येताय आनी तो आनी तितलो भिता सो तेगे मामी वाडी भिता तेका लागून सो ते नायट मेज तुमी जाणाय जेन्ना कितें घडटा ते येताय सगळें जाता तें तेशें करून मसिकूय जातालें
अजून जाता म्हाका अजून केन्ना एक एक पाटी अजून हांव झापकून जाता जाग जाता आनी म्हणटा अरे म्हणल्यार म्हाका कितें जातालें कितें जालोलें हांव तें झुकून चिंतूंक लागता एक पाटी बट हांव जाणा तें चिंतून फायदो ना ओके सो ऑल वी कॅन डू लायक तें सरपा जाय आनी आमी मुखार आमगेलें जी बी ट्राय करपा जाय बट इट्स नॉट इजी गायज हांव अजून सांगता हांव सदां आलिशा केन्ना म्हणटा आले तुका आय शुअर म्हणटा तुका खबर ना म्हाका कितें जालें तें तुका सांगलो ना म्हणटा तेणी तुका सांगिल्लो आसता म्हणटा घडये तूं लिपयता आसता म्हणटा बट ना गायज ताका कांय सांगलो ना आनी तांकांय खबर ना एक्चुअली कितें जालो आनी कात तें सो इट्स लायक अ क्वेश्चन मार्क फॉर मी आतां उरलें सो लायफान बट हांव तें सगळें इसोन हांव म्हगेलें न्हू मुखार एश को तुमचे बरें उलोवन तुमचे बरें व्लॉगिंग करून दॅट्स वॉट मेक्स मी हॅपी लायक तेंच तेगेली मामी सांगता खंय ताका की चोय मस्सी आतां हे भाशेन आहा बट हांव वयतलो हांव ताका विजीट करतलो आनी तुमकां सांगतलो तेजी अपडेट दितलो मुखार कितें जालां आनी कितें तें तुमकां सगळें म्हगेले ब्लॉगान सांगतलो सो मेन थिंग गायज म्हाका सगळे कडेन मागता आज जोण प्लीज ताका प्रेयरान दुरय तेजे पासून मागाय आनी हांव आमगे ऑलरेडी नानाको उलयलो नानागे तेंगे तुमी जाणा एवरी डे तेंगे प्रेयर जाताय 9 o'clock तेंगेली डेली प्रेयर जाताय सो नानाकूय सांगला तेजे पासून प्रे करया म्हूण तेच भाशेन हांव आमगे घरा कडेन आमगे मायक आमगे कोण आमगे हांव कुडतोरेचो गायज कुडतोरे सो हांव इगोजी आमगे मायक सांगतलो अमक्या भुरग्या पासून प्रे करया म्हूण सांग मो सो हांव सगळ्यांक सांगतलो अमगे कित्याक कोणा सांगपा आहा तेंकां आनी तुमी गायज तेच भाशेन तुम कडेन जाता जाल्यार तुमी तुमगे कोण बरें प्रेयर करताय तेंकां बस सांगाय ओके तेज पासून मागया खाली इतलें जाय तेका आनी कांयच नाका ओके फॉर टायम बींग आनी एनीवेज हांव विचारलोलें आलिशा सांगलो विचार म्हूण ताका कसलें हेल्प जाय एनी हेल्प गायज जाय काय म्हूण बट तेगे मामीन सांगला नो दे डोंट नीड एनी हेल्प जस्ट प्रेयर्स गायज ओके आय जस्ट वॉन्ट टू से जोशना थँक्यू की तुका दिसलें आमकां उलोवपा ओके आनी तुवें आमकां परमिशन दिलें उलोवपा सगळ्यां कडेन सांगपा तुमगे हें कितें जालें तें आनी गायज केन्ना चिंतना काय की ना अरे वायरल जातले लोक चोयतलो तेश कोन्न केन्ना चिंतना काय इट्स गूड हांव हॅप्पी जालें तेणें आमकां कॉल केलें म्हूण कित्याक हॅप्पी जालें कित्याक ती प्रेयर्स न्हू आमी सगळीं बारबो मेळून कोत्ताय ती पावताय ओके आनी थोडी आसतली की उलयतली अरे हें कित्याक पडलां आपणे व्यूआ कोत्ताय म्हूण थोडे उलयताय न्हू तेश कोन्न हांवें स्ट्रॉंग मेसेज गायलोली दिलोली ब्लॉगाचेर म्हगेल्या की जेन्ना कितें जाता वायट बरें आसता तेन्ना न्हू आमी तें शेअर करपा जाय हांवें म्हणलोलें की जेन्ना आमकां कितें जाता आमी हें जाता तेंक कोडटलें लोकांक कित्याक कोडों जाय आमकां कितें जालें तें आमी भितरल्या भितर दोत्ताय आनी जेन्ना चड जाता तेन्ना मागीर आमी म्हणटा आवय आमचे पासून माग गो हें जालें ना गायज जेन्ना तूं पयलें सांगता लायक आतां तेगे मामीन सांगलाच ऑलरेडी शी केम टू नो मसी इज द पर्सन लायक मसीकूय घडलोलें मसी शेअर करतलो शी स्ट्रेट अवे कॉल्ड आनी तें सांगलें बाबा हे भाशेन आहा आलिशा हे भाशेन आहा प्लीज आपल्या चेड्या पासून मागाय तूं म्हाका कितें घडलोलें सेम तेक घडलें लिपोवन दोन कांय फायद ना गायज हांव सदां म्हणटा ओके सो आतां तेणें बेगीनल्या बेगीन सांगलें सो बेगीनल्या बेगीन आमगे प्रेयर्स ताका पावतली आनी हांव बेगीनल्या बेगीन हांवूय वचोन ताका मेळटलो आनी चोयतलो ताका उलयतलो सांगपाचें बट शी वॉज नॉट इन अ स्टेट ते उलोवपा आसो ना स्टेटा ऑब्वियसली आपल्या भुरग्याक कितें जालें जाल्यार मागीर चोवपा जाता ना गायज जायना कोणाकूय आपल्या फॅमिली मेंबराक कितें जाता जाल्यार चोवपा जायना ओके सो वन्स अगेन जोशना थँक्यू आनी जायसा म्हणटले मस्सी थिंग वयतलो ताका उलयतलो ते कडेन मातशें ताका हांव मस्सी व्हडलो देव काय म्हणटले तुमी मस्सी वचोन ताका उलोवपा ताका बरो करपा गायज हांव तसो कोण न्हू हांव देव न्हू हांव दोतोर न्हू बट गायज म्हाका कितें जालो हांव तें दोगांय मेळटलें हांव ताका मेळटलो ताका उलयतलें आय वील बी एन एग्जाम्पल फॉर हिम हांवूय सेम आहलो हांव ब्रोकन रिब्स आहले 3 रिब्स मोडलोल्यो डिस्लोकेट जालोलें हें फुटलोलें म्हाका हेड इंजरी जालोली सो तो घोडये म्हाकाय चोयन घोडये तेकाय जातालें अरे आयज मातशी काय बरो उबो आहा एक्सिडंट जायन ओके सो आपुणूय घोडये म्हाका चोयन घोडये तेकाय घोडये हें येत हिम्मत येत म्हणजे मनशा तकली जाय तें जाता जेन्ना एक्सिडंट घडटा आपूण बरो जावपा ना गाय आपूण एसो उत्तलो गाय आय यूज टू थिंक दॅट आय नो म्हाका केन्ना केन्ना म्हणटालें हालीं म्हणटालें मातशें वो सिंगाचें आनी कितें हांव घरा वचपा जाय म्हाका आय यूज टू डू थिंग्स लायक दीस म्हाका थोडो उडको आसा बारीक बारीक सो हांव कितको रिएक्ट जातलो आनी आलिशा सुद्दां म्हाका सांगतालें तूं एश कोत्तालो एश कोन्न त्रास कोत्तालो आपल्या थिंगा हॉस्पिटलान आपल्या बोगले घेयन आहलो म्हणजे राग येतालो म्हणजे कितें जालें काय म्हाका हय सांगतालो हें कोण काय म्हूण तेका धाड म्हूण हिंगाचें एश कोन्न गायज म्हणल्यार म्हाका कळना आहलो न्हू त्या टायमार लायक हांव म्हाका फील जातालें सो तेका लागून गायज हांव वयतलो तेजे बरे घोडी जेन्ना म्हाका तो चोयतलो न्हू तेकाय घोडी बरें दिसतलें कित्याक तेगे मामीन ऑलरेडी दाखयलो खंय तेका वचून मस्सी एकाय एक्सिडंट जालोलो
तो तुजे भाशेनूय चोय तो आतां बरो आहा ब्लॉगिंग कोत्ता तो फिट एंड फायन आहा गुडे म्हाका जेन्ना तो चोयतलो इन रियल चोयतलो गुडे तेका मातशें करेज मेळटली मातशें आदार मेळटलो गुडे तेका ओके आपुणूय बेगिनल्या बेगीन बरो जातलो म्हूण आनी हांव सांगता मुगे भावार्थ सांगता तूं बेगिनल्या बेगीन बरो जातलो आनी तूं मुजे भाशेन फिट एंड फायन जातलो आनीक हांव तुका मेळोंकूय येतलो आनी तुका सांगिल्ले ते भाशेन तुका उलयतलो बरो बरें उलया दोगांय बरे भाशेन आनी तुकाय हांव कितें मुगे एक दोन बरीं उतरां सांगतलो. My love, I just want to say, get well soon, darling. We are always there for you. Don't get scared. Your parents are with you. Your siblings are with you. Your brothers are with you. So be strong, boy, and just pray to God. Okay, you will be fine. Yeah, and we are with you as well. Yes. हांव आहा तुजे बाबूर, Alicia आहा, and whole world and whole people they will pray for you and तूं बेगिनल्या बेगीन बरो जातलो मुगेलो. what you say मुगे मोनान मुगे काळजांतल्यान म्हाका सांगो येता तूं बेगिनलो बेगीन बरो जातलो तूं टेन्शन घेयनाका यू विल बी फिट एंड फायन लायक मसी इतलें गाय जायचें हितून नो वी वोंट मेक इट बिग. And I just want to say केन्ना हें जायना काय guys, we are just one call away. आम सदां सांगताय कमेंट घालाय नंबर मागाय तुमकां ना जाल्यार आनी कितें तुमकां शेअर करपाक जाय जाल्यार प्लीज डू. हय गायज हय आनी एक पाटी हांव फोन उबारना एक पाटी मेसेज घालता हांव चोयता बट हांव म्हाका टायम मेळना रिप्लाय करपाक थोडी आसता हांव मागीर तोरी कोत्तलो अरे हांवें आमचें चोवना बाबा राग दोना कमेंट घायलो न्हू कमेंट आमी डेली चोयताय सो सगळं कमेंट घालाय आमकां एक मिस कॉल दिलो बरोस कमेंट घालून आपल्या उलोवपाक जाय सो एंड सो टॉपीक एस जालें आमकां म्हणच्यान समतो मागीर तुमकां कॉल करूं जाता ओके. सो इतलें आयच्या ब्लॉगान ओके आनीकदां सांगता ब्लॉग एंड करचे आदी प्लीज तेजे पासून मागाय ओके. दॅट्स ऑल ही वॉन्ट्स नाव एट द मोमेंट. आनीक हांव वयतलो ओके विजीट करतलो आय विल कम मेघलन ओके हांव मेळटलो तुका मेघलव मेघलव एकूते मेघलव आय विल कम एंड आय विल विजीट यू व्हेरी सून ओके. सो इतलें गायज आयच्या ब्लॉगान समजता आयचो ब्लॉग आमगेलो तुमकां लायक जाला आसतो मू लायक जाला जाल्यार प्लीज लायक करूया शेअर करूया आनी सबस्क्रायब बी करूया. थँक यू फॉर वॉचिंग गायज मोग आसूं मेळया तुमकां फाल्यां म्हगेल्या न्यू ब्लॉगान. टिल देन गायज बाय.